सगळ्यांक बरो दीस हांव येता. ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाचे आसऱ्याकार ह्या दिसांनी भरपूर बोवाळ चल्लेलो आसा आनी हाजो मुखेली बाब कॅनेडी आल्फोन्सो बरोच तजवीज करता. रोमी लिपीक जाता तो दर्जो दिवंक. हांव उपकार मागतलो आसलो UK आसतल्या सगळ्या भावा भयणींताय फाल्यां म्हळ्यार जुलय सांजेच्या 6 वरांक आमी ऑन्स्लो हाय स्ट्रीट ऑपोजीट टू ट्रिनिटी चर्च हांगा मेळूंक चिंतलां. आमचोय बी आदार आनी तेंको हे अभियानाक दिवंक, कित्याक सगळे आमी गोंयकार रोमी लिपीनूच शिकून वाचून चड करून धर्मीक कार्यावळींनी आमी वाचून व्हड जाल्यात. 90% हांगा आसात ते. म्हाका दिसता हो जावन आसा आमची मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी म्हाका आनी तुकाय बी पडला म्हणून हुस्को आनी खोंत दाखोवंक हांव उपकार मागतलो आसलो. जाता तितल्यांनी येवन आनी जाता जाल्यार प्ले कार्ड्साय बी करून येवन ह्या अभियानाक आमी तेंको दिवंक तुमच्या लागीं उपकार मागता. येतले मोलादीक तुमचे 10 ते 15 मिनटां दितले म्हणून आदींच फुडें उपकार वाटयता. सांजेच्या 6 वरार फाल्यां आयतार. एक्सक्यूज आनी दिवपाची गरज ना. जेवून खावन सुसेगाद न्हिदून उठून 6 वरार. लुकींग फॉवर्ड टू एवरी वन. देव बरें करूं.